थिवी ह्या जाग्यार युनिव्हर्सिटी जातली आणि त्या जाग्यार गोंयकारांक नोकरी मेळटल्यो ही फक्त खोटी आश्वासनां। जशें मोपा एअरपोर्टार आनी आयुष हॉस्पिटलांत नोकरी मेळटली म्हणून गोंयकारांक फटयले, तशेंच परत थिवींक हांगसर लोकांक फटयतले असो आरोप आरटीचो सर्वेसर्वा मनोज परब हांणी केला। आम्ही सगळे जाणा की थिवी 2 लाख स्क्वेअर मीटर जो कोमदाद लँड आसा तेजेर सरकारान IPBच्या अंडर एक युनिव्हर्सिटीक हो जागो दिल्लो आहा। 2 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन आमच्या गोंयकारांची, आमच्या थियेकारांची एका भायल्या युनिव्हर्सिटीक 12 रुपया पर स्क्वेअर मीटर ह्या रेटीन दिल्ली आहा। तांकां IPBच्या अंडर हे वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी जी MITची आसा तिका परमिशन दिल्लें आहा आनी ती आतां थंय सेटअप जातली। आमच्या थियेन जर पळोवपाक गेले आयज जाल्यार आयज आमच्या थिवेन जी लँड रेट्स आसा ते ऑलमोस्ट 25 ते 30 हजार रुपया पर स्क्वेअर मीटर पावल्या। म्हटल्यार जर एका सामान्य गोंयकाराक जर एक 200-300 स्क्वेअर मीटरचो जर प्लॉट घेवपाक जाय, घर बांदपाक जाय जाल्यार ऑलमोस्ट 1 कोटी रुपया तेज्या कडेन जाय, 1 करोड। आता 2 लाख स्क्वेअर मीटर जेन्ना जमीन एका युनिव्हर्सिटीक दिता तेन्ना थंयचे जे लोकल्स आसले त्या लोकलांक तेंच्यांनी विचारूंक ना, थंयचे जे गांवकार आसले नाजाल्यार थंयचे जे ग्रामस्थ आसले, थंयचे जे विलेजेस आसले तांकां कन्सल्ट करूंक ना। ह्या सरकारान खंयसरूच सर्वे करूंक ना की आमचे कितले थियेकारांक नोकरी जाय, आमच्या थियेकारांक कितले जाणांक घर जाय, कितले होमलेस आसा, कितले लँडलेस आसा, कितले जाणांक कडेन कसलेच आपल्या पुर्वजांची, आपल्या एन्सेस्टराची जमीन ना, तेंची फॅमिली वाडल्या, कितले जाणांक हावजींग जाय। जर सरकाराक इतलेंच पडलेलें, गोंयकारांचें पडलेलें जाल्यार आयज गोंयकारांक जी गरज आसा ती हावजिंगेची। आयज अशी परिस्थिती जाल्या की थियेकारांक थियेन जमीन घेवपाची ताकद ना आनी आमचो आमदार जो आसा निळकंठ हलर्णकर जो खूब दिसांनी काल दिसलो, हो निळकंठ हलर्णकर सगळे सपोर्ट करता, हे प्रमोट करता। जेन्ना निळकंठ हलर्णकर निवडून येयलो आनी हेच्याय पयलीं जेन्ना तो आमदार आसलो तेन्ना ही जी आमची IDC आसा, आमी हेजी प्रेस कॉन्फरन्स मुद्दाम कोलवाळची जी IDC आसा हे IDC आमी घेता मुद्दाम, कित्याक काल जेन्ना CM थंय गेलो थिये तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केले की युनिव्हर्सिटी येतली, युनिव्हर्सिटी येयल्या उपरांत थंयचे जे लोकल आसा आमचे थियेचे तांकां नोकऱ्यो मेळटले, ते सुद्दां कितें नॉन टिचींग स्टाफ जो आसतलो। म्हटल्यार फाल्यां थंयच्यान गार्डनिंग करपाचें, थंयचे टॉयलेटी धुवपाच्यो, थंयचे सारण मारपाचें, हे थंयचे पुसपाचे, क्लिनींग करपाचे, हे मॅक्झिमम जॉब जे आसा जशे मोपा आमचे भुरगे करता, जशे आयुष हॉस्पिटलान आमचे भुरगे करता, बायलां करतात, तसलेच नोकऱ्यो हांगा आमकां हे युनिव्हर्सिटीन दिवपाची प्रॉमिस काल CM प्रमोद सावंत दिवन गेला आनी हेचेर निळकंठ हलर्णकर हॅपी आसा, तो नोकऱ्यो दितलो म्हणून सांगता। आमी हेजी प्रेस कॉन्फरन्स मुद्दाम कोलवाळची जी IDC आसा हे IDC आमी घेता मुद्दाम, कित्याक काल जेन्ना CM थंय गेलो थिये तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केले की युनिव्हर्सिटी येतली, युनिव्हर्सिटी येयल्या उपरांत थंयचे जे लोकल आसा आमचे थियेचे तांकां नोकऱ्यो मेळटले, ते सुद्दां कितें नॉन टिचींग स्टाफ जो आसतलो। म्हटल्यार फाल्यां थंयच्यान गार्डनिंग करपाचें, थंयचे टॉयलेटी धुवपाच्यो, थंयचे सारण मारपाचें, हे थंयचे पुसपाचें, क्लिनींग करपाचें, हे मॅक्झिमम जॉब जे आसा जशे मोपा आमचे भुरगे करता, जशे आयुष हॉस्पिटलान आमचे भुरगे करता, बायलां करतात, तसलेच नोकऱ्यो हांगा आमकां हे युनिव्हर्सिटीन दिवपाची प्रॉमिस काल CM प्रमोद सावंत दिवन गेला आनी हेचेर निळकंठ हलर्णकर हॅपी आसा, तो नोकऱ्यो दितलो म्हणून सांगता। 2017 निळकंठ हलर्णकरान एक LAQ घातलो, तेन्ना मनोहर पर्रीकर आसलो, तेन्ना एक तेणी LAQ घातलेलो, हो LAQ 2020/7/2017 ह्या दिसाचो LAQ आसा। म्हणजे असेंब्लीन तेणी क्वेश्चन घातलेलो निळकंठ हलर्णकरान, मनोहर पर्रीकराक क्वेश्चन विचारलो तेणी, whether the government is aware of the number of workers, laborers presently working at the Thivim and Kolwale industrial estate। जे कोलवाळे आणि थिवीम इंडस्ट्रियल इस्टेट ह्या दोनय इंडस्ट्रियल इस्टेटात जर आमी पळयत थिवे 137 प्लॉट्स आसा, इंडस्ट्रीज आसा आनी कोलवाळे 37 आसा। 137 + 37 हे ऑलमोस्ट 170 जे आसा हे इंडस्ट्रीज आयज आमच्या हेतून आसा। हेतून कितले आमचे गोंयकार लोकल कामाक वयता काय म्हणून ताका विचारलेले जाल्यार आन्सर येयल्लो नो सर, सिंपल आन्सर नो सर।
कितले स्किल्ड लेबर आसा अनस्किल्ड लेबर आसा. आमच्या आमदारान धिरेशान एक क्वेश्चन केल्लो. आमच्या आमदारान 7/8/2023 ह्या दिसा क्वेश्चन केल्लो. बाबूश मोन्सेरात मिनिस्टर तेका क्वेश्चन केल्लो की गोवन वर्सीस नॉन गोवन गोयच्या इंडस्ट्रीचो डेटा आसा काय म्हणून. जाल्यार तेंचो आन्सर आसलो, सर, under the provision of labor laws implemented by the Labour Department, there is no provision for maintaining the data of Goan versus non-Goan or registration of the daily wages workers in Goa. म्हटल्यार हो डेटा खंयसरूच ना. हे फक्त भोपके दितात. जशे वयल्यान मोदी भोपके दिता तशेंच भोपके हांगा गोंयांत चल्लेले आसा. जशे 15 लाखाची स्वप्नां दाखयल्ली तशेंच हांगा नोकऱ्यांचेर हे दाखयता. थिवे इंडस्ट्रियल इस्टेटान 2017 निळकंठान सांगलेले की नोकऱ्यो कितले आहा म्हणून क्वेश्चन केल्लो. जेन्ना ताका ना म्हणून आन्सर येयलो तेणे फुडें इश्यू घेवंक ना. तेणे थिवेच्या भुरग्यांक हांगा आमच्या कितल्या कंपनीनी हांगा कितलेशे 137 प्लॉट्स आसा थिवे इंडस्ट्रियल इस्टेट हांगा 37. हेतूंतल्या खंयच्या इंडस्ट्रीन गोंयकार कितले आसा नाल्यार गोंयकारांक कितें हांगा प्राधान्य दिवपाक जाय, प्रेफरन्स मेळपाक जाय जाल्यार खंयसरूच तेंच्यांनी बरयल्लें ना, खंयसरूच तें ना. ह्या लेवलचे राजकारण भुरग्यांचे आयुष्य काबार करपाचे राजकारण हांगल्ले आमदार करता हो हांगलो आमदार करता. आमी जर हांगा पळयत ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी ज्या जाग्यार उबे आसा हांगल्यान ते वाटेन जर तुमी म्हापसा सायडीन वयशीत जाल्यार ज्या मुशीर एक बस्ती जाल्ल्या ऑलमोस्ट 65 स्क्रॅप यार्ड आसा. तेजेर आमी डेमोलिशन ऑर्डर हाडून डेमोलिशन ऑर्डर जावन थंयसर तेंचे डेमोलिशन ऑर्डर जावन ते कोर्टान गेल्ले आसा. ते तो डेमोलिश करिना कित्याक ते तेजे मनीस, तेजे वोटर. थंय 750 कितें तरी त्या बुथाचेर वोटींग आसा. भितरली 580 वोटींग निळकंठाक पडला. म्हणजे हेचो मिनींग कितें की तेंचो बापूय निळकंठ. आनी आतां कोलवाळचे आमचे थियेचे कोलवाळ तेणी काबार केली. कोलवाळचो अर्दो गांव हो मायग्रंटांक तेणी विकलेलो आसा, तांकां वोटींग कार्डां दिल्लेली आसा. आयज थिवेच्या गांवाचेर हेचे अतिक्रमण चल्लेलें आसा. तेणी तशेंच इस्प्राचो प्रोजेक्ट तेणी कामुल्ले हाडलेलो आसा. आतां तो थियेच्या कोमदात लँडाचेर जशी लालाकी बस्ती आसा, लालाकी बस्ती डेमोलिशन आजून जावंक ना. रामनम जाले, रमजान जाले, सगळे जाले, पूण अजून डेमोलिशन जावंक ना. तशेंच आतां हे 2 लाख स्क्वेअर मिटरच्या जमनीरूय तेंच्यांनी आघात करपाचो ह्या निळकंठान विचार केल्लो. सीएमान स्टेटमेंट केले की 50,000 नोकऱ्यो दितले. आनी काल स्पेशल स्टेटमेंट येयले. मारवाड्यांचो तेंचो एक प्रोग्राम आसलो राजस्थानाचो. भितर सीएमान सांगले की जाता तितले मारवाडी गोंयांत येवचे आसा तेंच्यांनी आनी इन्व्हेस्ट करचे आनी गोंयकारांक कामाक दवरचे. जे 50,000 नोकऱ्यो सीएमान सांगला ते हेच. जी कोण बायलां फुगड्यो घालता हांकां लागून हे कॉम्पिटिशनाक तुमकां व्हरता, आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटल्यो म्हणून तुमकां सांगता. तुमच्या भुरग्यांक मारवाड्याच्या त्या मोबायलाच्या शॉपाचेर कामाक रावची पडटली. तुमच्या भुरग्यांक त्या मारवाड्याच्या हार्डवेअर शॉप आसा तेजेर कामाक रावचें पडटलें. तुमकां ह्या मारवाड्यांक कडेन चणे आनी शेव खान कामाक रावचें पडटलें. लक्षांत दवरा. सीएम हे स्टेटमेंट करता की हांगा जे मारवाडी येयला ते खूब वर्सां रावल्यात. ते दाल भाटी कितें खाता म्हणटा, रायस खायना पूण ते गोंयकार. आयज प्रत्येक जाणांक जर आमी गोंयकार करपाक लागले जाल्यार आमी खंय उरतले. आमच्या गोंयकारांचे कोणूच विचार करिना. आमी इंडियन. आयज ते येतात हांगा इल्लीगल अनएथिकल प्रॅक्टीस करतात. ह्याच सरकाराच्या बीजेपी गव्हर्नमेंटाची थोडी डिपार्टमेंटां रेड मारतात, नावांक मारतात ती आमी जाणा. पूण भितर जर रेड मारीत सीएमा कडेन हांव मागता की तेणी पोवचे हे रेड मारले भितरले मारवाडी कितले आसा बिझनसमॅन ते आयफोनाचे कसले मारले डुप्लिकेट प्रॉडक्ट 1 कोटीचे कितें तरी प्रॉडक्ट मेळ्ळे. कोण ते शॉपकार कोण. हेच्याय पयलीं आमी जेन्ना रेड सिरीज चालू केली तेन्ना आमी कुडचड्यार आमी रेड मारलेली. 3 शॉपा वयल्यान ऑलमोस्ट 50-60 लाख रुपयाचो माल मेळ्ळो. सगळे मारवाडी, सगळे मारवाडी. आयज तेंचे जर तुमी मिठाईच्या शॉपार वचात सगळे मारवाडी. ते दीस कितें तरी मावा धरला, कितलेशेच किलोचो मावा धरला. हे कोण. हांगा आमच्या गोंयकारांक सोपोवन हांगा हे राजकारण चल्लेलें आसा. आनी हांगल्लो MLA हो गोंयकार विरोधी आमच्या थिवी मतदारसंघाच्या लोकांच्या विरोधात सध्या काम करता. हांगा इतले इंडस्ट्रीज आसा. आयज निळकंठान सांगचें कितले थिवी इंडस्ट्रियल इस्टेट नाल्यार कोलवाले इंडस्ट्रियल इस्टेटान कितल्या गोंयकारांक थियेकारांक काम दिला ते. आनी मागीर तुमी युनिव्हर्सिटी हाडची. आयज जर तुमच्या कडेन डेटा ना हांगा कितले लागले म्हणून तुमी खंयच्या तोंडान सांगता की गोंयकारांक थंय काम दितले, थियेकारांक थंय काम दितले. थियेकारांक प्लॉट ना रावपाक, घर ना रावपाक. आनी तुमी अशें सारण मारपाचें टॉयलेटी धुवपाची कामां आमकां दिवपाक सोदता. नॉन टिचींग स्टाफ आमकां घालपाक सोदता. आनी सांगता भुरग्यांक शिकचे पडटले. लोकांक सांगपाक सोदता. IITचे जेन्ना आमी आंदोलन केल्लें तेन्ना हेच लोकांक सांगलेलें. तुमकांय सांगता थियेकारांक स्पेशली ह्या युनिव्हर्सिटी येता ही प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी. एक कोर्साची फी थंय मिनिमम 4 लाख ते 5 लाख रुपया आसतले एका सेमिस्टराची. तुमच्या भुरग्यांक थंय वचून शिकपाक जातलें. 5 लाखाची फी दिवपाक जातली. इंजिनियर भुरगो तुमचो थंय जातलो. एक
100 चडांचो डोक जाण 30 जाण वयतले, ते 30 जाणांक लागून 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आमी दिवपाचो आनी सायडीक डेव्हलपमेंट जातले. कसले डेव्हलपमेंट? बिल्डिंग येतल्यो. आमच्या वयलो काय बरो डोंगर तो आतां फॉरेस्ट लँड आहा ते काडटले आनी तांकां दितले. निळकंठ सुशागाद आसा. ह्या निळकंठाक अजिबात पडलेले ना. निळकंठान कोलवाळची वाट लायल्या. कोलवाळची कशी वाट लागल्या पळय. हांव मागता लोकांक की फुडल्या फावटी रामनमीक येवन पळया कितें जालां तें. जी रामनम आमची गोंयकारांची, आमी कोलवाळकार आमी मोठ्या उमेदीन आमी ते मनयताले. आयज जर थंय रामनमीक वचत जाल्यार आमकां दिसता मॅक्झिमम मायग्रंट सगळे मुशी वयले हांगा भरला. जी गर्दी थंयसर 9:30 पालखी पावताली 9:10 पावता. आनी आयज एक असो दीस येतलो फाल्यां आमचे देवूळ पासून टेक ओव्हर करतले आनी हो निळकंठ ओगी रावन दितलो तांकां. आयज आमच्या सणांचेर तेंचो अटॅक चालू आसा, आमच्या कल्चराचेर तेंचो अटॅक चालू आसा, आमच्या जमनीचेर अटॅक चालू आसा. आनी निळकंठ ओगिया तो हांसाय ना, तो उलयना, तो हांसाय म्हणून कोणाक कळना. काल कितल्या दिसान तो दिसलो. आतां दिसलो म्हटल्यार तो थंय ओगी रावलो. तेज्या कडेन डेटा ना. हांव मागता लोकां कडेन जे लोक तेका सपोर्ट करता, वोट करता, तुमच्या कडेन मागता तेज्या कडेन वचा. तेका विचारा की जी वयर येतले युनिव्हर्सिटी येतली ते युनिव्हर्सिटीन कितले जॉब आमच्या भुरग्यांक दवरला, कसल्या कॅटेगरीचे दवरला आनी ते दवरला जाल्यार तेजे रिटर्न डॉक्युमेंट कितें आसा कितें ना, कसले क्वॉलिफिकेशन जाय आनी तेचो सर्वे ह्या निळकंठान हितून आमच्या कोलवाळच्या हेच्या TV मतदारसंघाच्या सगळ्या पंचायतीन केला काय ना. कितले भुरगे बेकार आसा, कितले भुरगे शिकला, कितले भुरगे इंजिनियर आहा, कितले भुरगे ITI आसा, कितले भुरगे मेकॅनिकल शिकला, कितें वॉटेवर BCom जाला, BA जाला, BSc जाला, तेणी काडपाचो डेटा आनी सांगपाचें आपूण ह्या भुरग्यांक ते कामाक लायतलो म्हणून. हांगा येदे व्हडले इंडस्ट्री आहा, हांगा भुरग्यांक काम ना. सगळे महाराष्ट्रा येवन भरला. हांगा तमिळनाडू हांव मागता प्रेसा कडेन हांगा मुद्दाम लँड म्हाकाच्या भायर वचून पळया तुमी. गाडयो KL तमिळनाडू MH सगळे MH जाले सगळे हांगा. आख्खे बाने आनी आख्खे ते वेंगुल्ले आहा पळय ते हांगाच पडलेले आहा. आख्खे दोडा मार्ग हांगा आसा आनी आमचे गोंयकार बेकार. आमी कितें करपाचे? फक्त टोर्नामेंट खेळपाचे. आमी टोर्नामेंट खेळून आमकां बिजी दवरलात, बायलांक फुगड्यो घालपाक बिजी दवरलात आनी हांगा मारवाड्यांक गोंयकार करतात, बिहारी आसा तेंकां गोंयकार करतात, दिल्लीकार आहा तेंकां गोंयकार करता आनी आतां एक प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी हाडटा आनी आमकां आमची जमीन आमच्या हक्काची जमीन ते आमच्या पासून पयस व्हरपाक सोदता. इवेन असे भरपूर विषय आसा जे रेव्होल्युशनरी गोन्स खेळत आसा. हेच्या पयलीं जसो लालाकी बस्तीचो विशय आसा. आमी लालाकी बस्ती हेका लागून हेच्या पयलीं 2 आठवड्या पयलीं आमी बाबूश मोन्सेराताक मेळ्ळले. तेणी सांगलेले की रोखडेच रमजान जाल्या उपरांत मोडटले म्हणून. पूण अजून मेरेन काय ते बस्तीचे मोडपाचे काय हे ना. आतां ही वोट बँक हो निळकंठ हलर्णकर कित्याक प्रोटेक्ट करता? निळकंठ हलर्णकरान सांगलेले रामनम आनी रमजान जाल्या उपरांत तेच्या पयलीं मोडटले म्हणून. आतां जाली. हो निळकंठ कितें सेटिंग करता? निळकंठाक बॅगां पावता काय? हो आमचो सिंपल प्रश्न. हे मुशीर जे इल्लीगल आसा तेंची बॅगां निळकंठाक पावता काय? इलेक्शनाक तेका डोनेशन पावता काय त्या वोटांक लागून करता? हे सगळे निळकंठान क्लियर करपाची गरज आसा. आनी जे थियेचे लोक आसा तुमी लक्षांत दवरा. जो मेरेन हे नॅशनल पार्टीज आसा, हे BJP काँग्रेस आहा, हे तुमकां फोंडानूच घालतले, मायग्रंटांक व्हरून तुमकां विकतले, तुमचे जागे काडटले, असले युनिव्हर्सिटीक हाडटले, दितल्यान तुमकां बेगर करून उडयतले. कितें क्वेश्चन? तुमकां ती IIT जाय का नाका ती येता ती MIT? IIT येना ती MIT येता, युनिव्हर्सिटी येता. एक युनिव्हर्सिटी गोंयान जेन्ना येता 2 लाख स्क्वेअर मिटराचेर तेन्ना पयले म्हटल्यार जेन्ना ते म्हणटा की गोंयचे भुरगे थंय शिकतले जाल्यार ह्या सरकारा कडेन डेटा आसा काय कितले भुरगे थंय शिकपाक सोदता ते, कितले भुरगे. हांव सरकाराक चॅलेंज करता, सरकारान सांगचे डेटा फाल्यां पब्लीश करचो तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगचे की इतले इतले भुरगे वर्साक गोंयच्यान भायर वयता, हे शिक्षण घेता आनी परत येता म्हणून तेंच्यांनी दाखोवचो डेटा. ह्या सरकारा कडेन डेटा ना कोण भायर वयता कितें करता ते. हे फक्त पोपके मारता. जशे मोपा जॉब क्रिएट जातले म्हणून थंय 84 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घातलो, लोकांक फोंडान घातले. आयुष हॉस्पिटल हाडले थंय फोंडान घातले. ते स्क्रॅप यार्ड हाडली थंय फोंडान घातले. आतां ही युनिव्हर्सिटी हाडटा आनी आमकां परते फोंडान घालपाक सोदता. आमचो सिंपल हें आसा, गोमदाच्या जाग्याचेर आमकां जेन्ना जागो ना तेन्ना असले भायले युनिव्हर्सिटी हाडून आमच्या तकलेर तापोवपाचें ना. जर जाता गोवा युनिव्हर्सिटीचे रँक जो 96 आहा पळय थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करा, ती युनिव्हर्सिटीचे लेवल तुमी वाडया आनी ती नंबर टॉप 10 हाडा. हांगा पयशे घालूं नाका, हांगा हेंच्या कडेन सेटिंगा करूं नाका. 12 रुपया स्क्वेअर मिटर म्हणलें कितें? 12 रुपया स्क्वेअर मिटरान जमीन जाल्यार आमचो गोंयकार कितल्यान घेवन प्लॉटां बांदतलो आसलो? हे कितें सेटिंग जाला हेचे चवकशी जावपाक जाय. लोकांनी विचार करपाक जाय आनी लोकांनी आमदाराक क्वेश्चन करपाक जाय. टॉक अबाउट प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी, लोकल्स इतके फाईट करताले, इतके दीस झाले.
जा रहा है। लोकल फॉर लीजिंग इश्यूज। युनिव्हर्सिटीचो जो इश्यू आसा MITचो लोकांनी इतले प्रोटेस्ट केले, पंचायत मेरेन गेले, ग्रामसभेक इश्यू काडलो, स्पॉटाचेर वचून हे केलो, आंदोलनां केली, पूण तूं खंयच दिसोंक ना त्या टायमार. तूं त्या टायमार खंयच दिसोंक ना. कितें कारण कितें ना? आयज अचानक तूं हो विशय घेवन येयले. आयज आमचे जे थिवेचे भुरगे आसा, आमच्या थिवेच्या भुरग्यांनी ग्रामपंचायतीन आमचो सुबोध आसा, हो थिवेच्या पंचायतीचो VDC मेंबर आसा. आयज आमचो मेंबरान थंयसर आपले ऑब्जेक्शन घातलेले आसा. तशें आमी लेटरांची प्रिंट आउट मारून लोकांचे सायनी घेवन, आमच्या भुरग्यांनी भितरल्यान सायनी घेवन प्रत्येक ग्रामसभेन थंय घातलेले आसा, उलयल्ले आसा. जे प्रोजेक्ट येतात आमचे मेंबर VDCन बसतात. आयज ग्रामसभेक 10 लोक येयल्यार भितरले 5 लोक आरजीचे असता. थंय मनोज परबाची गरज ना. मनोज परब एक फेस आसा, पूण आमच्या भुरग्यांक आमी अशी ट्रेनिंग दिल्या ज्या जाग्यार मनोज ना नाल्यार आमचो दुसरो कोण लिडर फेस पासून ना जाल्यार बाकी सगळे आमचे भुरगे एज अ लिडर म्हणून ग्रामपंचायतीन उलयतात, ग्रामसभेन डिस्कस करतात, लेटरां घालतात, रेझोल्युशन घालतात, कंप्लेंट्स घालतात, आनी हे सगळे गजाली आमच्या सायडींच्यान आमी केल्लेले आहा. ग्रामसभेचो आवाज केल्लो हो आमी जे आतां कोण RTI एक्टिव्हिस्ट आहा, बाकीचे सोशल वर्कर आहा, जे थंयचे ग्रामस्थ आहा तेंच्यांनी आवाज केल्लो. तुमचे मनीस थंय दिसोंक ना थंयसर. जेन्ना पंचायतीन एक लेटर मागयल्ले, पंचायतीन ऑब्जेक्शन मागयल्ले फॉर युअर इन्फॉर्मेशन, बाबा हे डेटी पयलीं तुमी ऑब्जेक्शन घालपाक जाय. हांव तुमच्या कडेन मागता की तुमी वचून पंचायतींच्यान कोणे कोणे लेटर घातले ती मागया डेटा. भितर आमचे भुरगे कितले आसता ते सगळे तुमकां कळटले. आमच्या भुरग्यांनी कितले लेटरां घातल्यात, आमचे भुरगे ग्रामसभेक कितें उलयलात, सगळे तुमकां मिनिट्स ऑफ मिटिंगेक थंयसर पळोवपाक मेळटले. इतले आमी ओपन चॅलेंज करता. So my question is, yesterday CM said the process has been completed and the formality of handing over and that thing is going. Now what next? आता लोकांचेर आसा पळय. हेच्या पयलीं जेन्ना IITचे आंदोलन जाल्ले तेन्ना अशें जाल्लें, जागो IITच्या नांवार ट्रान्सफर जाल्लो, IIT येवपाचे सगळे जाल्ले, सर्वे जाल्ले, दुरीक बांदपाचो उरलेलो. तेन्ना लोकांनी प्रोटेस्ट केलो. लोकांनी विचार करपाक जाय, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो तो यो लाखो डोंगर जो आसा पळय, थंयसर जर तुमी वयर, थंयसर कितलेशेच पिक्चरांची शूटिंग जाल्लेले आसा. वयर फायंडींग फॅनी पिक्चराचे वयर जर वयता म्हणून दाखयला, इतले ब्युटिफूल प्लेस आसा. कित्याक त्या थिवेच्या जर त्या रोडाच्या पलतडी वचत जाल्यार म्हाजो गांव आसा पिर्ना गांव. हांव जाणा कितले थंयच्यान बरें दिसता ते. जेन्ना आमी चवथीक वयता फूल हिल गोल्डन जाल्लो आसता, हरणां आसता थंय, वयले ते आकाशीची आसता झाडां तेंकां गोल्डन जाल्लेले आसता, फूल गोल्डन हिल जाल्लो आसता. इतले लोक फोटोग्राफी घेतात. थंय कितलेशेच मोर आसतले, फ्लोरा अँड फॉना आसतले. आयज तेंकां काबार करून हे युनिव्हर्सिटी हांगा हाडपाचो प्रयत्न चल्ला. आनी थंय जर तो वाठार वयलो गेलो, ऑटोमॅटीक सगळ्याक सायडीक येतले बिल्डिंग्यो, सगळ्याक डेव्हलपमेंट जातले. सो डेव्हलपमेंट म्हणजे डिस्ट्रक्शन जातले आनी आमची थिवे आसा ती पाट पडटली. आनी लोकांक एक आयज जर 30,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर रेट चल्ले, युनिव्हर्सिटी येयल्या उपरांत थंयसर 70-80 हजार रुपया पर स्क्वेअर मिटर रेट चलतली. निळकंठाची भुरगीं थंयसर प्लॉट घेवपाक तेंच्या कडेन जमीन घेवपाक ताकद आसतली, पूण जे वोटर नाल्यार जे कार्यकर्ता तेंच्या फाटल्यान धांवतात, जे बायलां फुगड्यो घालतात तेंच्या फुड्यान, तेंकां प्लॉट घेवपाक ताकद उरची ना, हें लक्षात दवर. मनोज परब कितें स्टँड घेतलो? आमचो स्टँड सिंपल आसा. आमकां युनिव्हर्सिटी नाका. आमी लोकां कडेन वयतले, आमी लोकांक सांगतले, लोकांक जागे करतले. कित्याक आमी इतले पयले की अजून मेरेन लोक थंयसर थोडूच आसा. सो आमच्या सायडींच्यान जसो IITचो मुवमेंट आमी केल्लो तसोच मुवमेंट आमी हांगा थियेनूय करतले. कित्याक आमचो गांव आमकां राखपाक जाय, आमची जमीन आमकां राखपाक जाय. सिंपल. मेळावली जसो स्टँड घेतलो तसो तुमी हांगा घेतले? आमी घेतले. लोकांचेर आसा फुडें. लोक सपोर्ट करतले. पळय मेळावलीचें आंदोलन सक्सेसफूल जावपाक थंयचे लोक आसा. आयज ते लोक भायर सरले, 90 दीस रस्त्यार बसले, 6 म्हयने आंदोलन केले, वरासभर आंदोलन केले, म्हणून ते सक्सेसफूल जाले. लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा. थिवेचे लोक जर जागे जाय ना, येदी व्हडली लालाकी बस्ती जाल्या. आयज थिवेचें नांव कित्याक घाण जाता? लालाकी बस्ती म्हणून जाता. आयज जर असले युनिव्हर्सिटी येयले परते आमचे नाव कितें जातलें? थिवेची रेट जशें आयज आजगांव म्हणटा 1,35,000 रुपया, तशें थिवेनूय जातले. थिवेची रेट कितें जाल्यार 1 लाख स्क्वेअर मिटर. आनी हेतून कोणाक बेनिफीट जातलो? सगळ्यांक खबर. आयचे जे MLA जाला नाजाल्यार जे राजकारणी आसा नाजाल्यार पंचायती ना, हे रिप्रेझेंटेटिव्ह कमी आनी जमनीचे डिलर चड जाल्ल्या आनी हेच डिलिंग फुडें जाता.